असतली की काही दीस पयलीं आमी ओवरऑल सिनारियो गोंय राज्यान आमी पळयताले सगळे जायते आमी पळयता की हाय रायज बिल्डिंग्स आनी व्हडल्यो बिल्डिंग्स व्हडल्यो प्रोजेक्ट्स व्हडल्यो डेव्हलपमेंट सगळे कडेन जाता आनी त्याच बरोबर आरोग्य सेवा कशी आमी सुदारपाक जाय आनी आरोग्य क्षेत्रान आमी कशें आउटरीच आनी एमर्जन्सी सर्विसीस आमी आयज आमचे बरोबर आमचो डीन आसा राजेश नायक आसा CTP वर्तिका आमचे CTP फ्रजेल आसा मागीर आमचे गीता काकोडकर सुषमा हा गीता देशमुख हा आनी आमचे पुराय टीमची आता चर्चा जाल्ली आनी डॉक्टर केदार आशिल्लो आमची चर्चा ह्या तरेची जाल्ली की आमकां ओवरऑल आमी जे पयलीं ठरयताले की एमर्जन्सी सर्वीस आनी हेजे आउटरीच हे कशें गॅप आमी कमी करपाचो केन्ना केन्ना थंय डॉक्टर शेखर साळकर बी बसला ताका खबर आहा की तेंचे बी एमर्जन्सी सर्विसीस चलता पूण मेन म्हणजे कितें आहा हे एमर्जन्सी सर्विसेचो जो गॅप हा तुमीच म्हणटा न्ही गॅप हा आमी ऑलरेडी प्रपोजल मुख्यमंत्री कडेन धाडला एम्ब्युलन्स वाडोवपाचो तो आपल्या जाग्यार तो विशय वेगळो हा आता आमचे कडेन व्हडले बिल्डिंग्स व्हडले प्रोजेक्ट्स जेन्ना येता आमी ठरयल्ले आसा आनी नोटिफिकेशन ऑलरेडी काडलेले आसा दोन्ही हेल्थ डिपार्टमेंट आनी आमचे टावन प्लॅनिंगान आमी फायनल आमी जे अप्रुवल दिवंक जाय जो पर्यंत आमी एडवान्स पॅरामेडीक एंड ते आमचे डिफेब्रिलेटर जे हे आसता रिवायव करपाक AED ते प्रत्येक बिल्डिंगाक इन्स्टॉलेशन केले शिवाय आमचे कडेन कंप्लायन्स असल्या शिवाय आमी तांकां फायनल ऑक्युपन्सी आनी दिवचे ना आनी त्याच बरोबर हेल्थ बी ऑक्युपन्सी खातीर काय प्रोसिजर आमचे करचे ना केदाराक आमी सांगला एक आमचो नोडल ऑफिसर आसतलो डिपार्टमेंटान आनी हे सगळे गोष्टी चॅक करपाची गरज आहा आयज जेन्ना तुमी पळयता पोस्ट डॉक्टर विल अग्री विथ मी हांव मुद्दम म्हणटा की गीता काकोडकर डीन आहा थंय डॉक्टर शेखर इज फ्रॉम मणिपाल हॉस्पिटल पोस्ट कोविड आमी पळयल्या की खुबशे अशे गोष्टी जाता की अचानक मनीस कोलॅप्स जाता आनी ताका रिवायव करपाक म्हणून आमी गेल्यार आमी पळयता कोणाक जर अचानक कार्डियाक अरेस्ट जायलो हे सगळे गोष्टी तुमी इतले व्हडले जेन्ना रिलॅक्सेशनच्या माध्यमांतल्यान इतले आमी बेनिफीट आमी दिता लोकांची राहणीमान सुदारपाक आनी लोकांची लायफस्टायल चेंज करपाक त्याच बरोबर लायफस्टायल प्रोटेक्शन आनी लायफस्टायलाचेर लक्ष सरकारान दिवपाची गरज आहे आरोग्य खात्यानूच न्हू पण टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट बी आनी त्याच तरेन अर्बन डेव्हलपमेंटच्या माध्यमांतल्यान बी सेपरेट नोटिफिकेशन येतले आयजचे दिसा हे दोन्ही डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान नोटिफिकेशन आयल्या खंय चुकामूक एक कडेन जाली की दुसरे कडेन ते आमी चॅक करूं शकता आनी आमकां कित्याक जाय व्हडल्यो बिल्डिंगेन जर एडवान्स पॅरामेडीक आनी तो 108 कडेन ते आमी ट्रेनिंग आमी रेकग्नायज करतले म्हणजे 108चे ट्रेनिंग ते ट्रेनिंग दितले म्हणजे आयज 2% लोकांकूच देशान CPRचे ट्रेनिंग हा आनी तांकां खबरूच ना ते CPR म्हणटा ते कशें एडमिनिस्टर करपाचें म्हणून what we are thinking is that there should be an advanced paramedic as per the notification. Advanced paramedic should be there in a bigger development test specification आमी घातलेले आसा टाउन व्हडले डेव्हलपमेंट जाल्यार बिल्डिंग व्हडल्यो अबाव सो मेनी नंबर ऑफ युनिट्स दॅट दीस इज मॅन्डेटरी एंड इट शूड बी अवेलेबल आता इतले व्हडले श्रीमंत जेन्ना रावता आनी आय मीन सामान्य मनीस 20, 25, 50 फ्लॅट 100 फ्लॅट अशे येता तेन्ना इतले व्हडले हेजेर आमचे कडेन जर एडवान्स पॅरामेडीक थंय आसल्यार म्हाका दिसता ही विल बी ऑफ ग्रेट सर्वीस टू दॅट कम्युनिटी दॅट इज लिव्हिंग इनसायड दॅट बिल्डिंग ऑर इनसायड दॅट कॉम्प्लेक्स and also from the time the person if there is an emergency and from the time the emergency service reaches there it will be a great service to us in order to administer certain thing emergency box जो असता न्ही डॉक्टर वयता माझी स्वताची आई जेन्ना बरी ना जाली डॉक्टर शेखर इज अ विटनस हांव तेंच्याच कडेन गेल्लो तेजे उपरांत तिका कॅन्सराचो दुयेंस आसा पूण तिका अचानक ट्रिटमेंट चालू आसतना अचानक तिका कार्डियाक इश्यू निर्माण जालो आनी कार्डियाक इश्यू निर्माण जाला कोणी तिजें लायफ वाचयलें आमचे DHSचो डॉक्टर अतुल घरा कडेन येवन त्यांनी इंजेक्शन एडमिनिस्टर केलें वॉट इज द नेम ऑफ द इंजेक्शन लेसिक्स त्यांनी एडमिनिस्टर केलें आनी मागीर आमी मणिपाल हॉस्पिटलान वचून तिका एडमीट केलें तेन्ना एमर्जन्सी तशी आशिल्ली नॉट दॅट नाल्यार सगळे ट्रिटमेंट आमी GMCनूच घेता पूण तिका आमी थंय मुद्दम दिले सो दॅट शी इज आयसोलेटेड दॅट डॉक्टर अंडर हीज सुपरविजन शी वॉज देयर हे दिले हे एमर्जन्सी किटान आशिल्ले मुंबयचे डॉक्टरान बी आमकां सांगलें की ताबडतोब दियात बिकॉज तिका श्वास घेवपाक जायनासलें आनी इट वॉज गोईंग इन टू अ कार्डियक एपिसोड आनी म्हणूनच तुमकां सांगता ह्या तरेचे गोष्टी जेन्ना घडटा आमकां लोकांचें जीवन कशें आमी सुरक्षीत दवरूं शकता हेजेर आमकां लक्ष दवरपाची गरज आसा CPRचो व्हिडिओ आमी केल्लो आसा CPRचो व्हिडिओ तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी आमच्या ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां पावयतले आनी योग्य माध्यमांतल्यान आमी ते प्रोसेस करपाचो आनी प्रोजेक्ट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो त्याच बरोबर 108च्या माध्यमांतल्यान
16 वर्साचे वयर जे भुरगे कॉलेजीन आनी जे शिकतात तांकां बी ट्रेनिंग दिवपाचें काम आमी चालू करतले. त्याच बरोबर सेल्फ हेल्प ग्रुप अक्रॉस द स्टेट ऑफ गोवा तेंचे कडेन टायअप करून थ्रू WCDM ऑर एनी अदर एजन्सी वी वील ट्राय टू सी आमी प्रयत्न आमचो आसतलो की तांकां ह्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरपाक आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. तुमकां एक सांगपाचो मुद्दो म्हणजे हो विशय फक्त राज्याचो विशय न्हू. केंद्रान बी आमचे मनसुख मांडवियाजीन हो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी सांगलेलें आसा की ह्या तरेचे ट्रेनिंग सगळे कडेन दिवपाची गरज आसा. देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधारा अशी आसा की सगळ्या गोश्टीन आमी आमचे सेफ्टी आनी हे सगळ्या एस्पेक्टाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. जेन्ना ह्यो गोश्टीचेर आमी लक्ष दितले आनी CPR आमी एडमिनिस्ट्रेट कशें करपाचें, आयज आमच्या ह्या रुमान जर तुमी विचारलें आमकां कोणाक, म्हाका दिसना की एक डॉक्टर्स सोडून कोणाकूच खबर आसतलें की CPR कशें एडमिनिस्ट्रेट करपाचें. And म्हणूनच आयज whether it is the members of the media, whether it is members of self-help groups, whether it is a generation 16 plus, हे सगळ्यांक आमी हे CPR ट्रेनिंग एडमिनिस्ट्रेट करपाचें आमचो प्रयत्न आसतलो. त्या नोटिफिकेशनान व्हेरी क्लियरली बरयल्लें आसा की स्टुडंट्स ते ट्रेनिंग घेवंक जाय जाल्यार दे कॅन आयदर बी फ्रॉम दॅट एलायड सायन्सीस ऑर दे कॅन बी ट्रेन्ड बाय द 108. आनी ह्या तरेन आमी आमच्या भुरग्यांक आनी ऑटोमॅटिकली जनरेशन ऑफ आमी जे कोण भुरगे शिकता, कोण ट्रेनिंग घेता, दे वील बी पुट टू गुड यूज. आनी म्हाका दिसता की ह्या तरेचे गॅप आमी जर ब्रिज केले, एमर्जन्सी सर्विसीस वील बी इन अ बेटर पोजिशन टू वर्क इन अ मच मोर एफिशियंट मॅनर. म्हणून हे आमी घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. प्रेस आनी मिडियम तुमच्या माध्यमांतल्यान खुबशे गोश्टी आमी सांगतात आनी तुमचो आमकां सहकार्य लागतलो की हे व्हिडिओ लोकां कडेन पावोवपाक. त्याच बरोबर तांकां जर कोणाक जर स्पेसिफीक ट्रेनिंग जाय जाल्यार आमी तो नंबर बी आमी तुमचे कडेन शेअर करता, म्हणजे आमची टीम थंय वचून तांकां ट्रेनिंग दिवंक शकता. आनी ह्या तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. आयज तुमी पळयात, म्हाज्या घरा फुड्यान प्रेस्टिजची व्हडली बिल्डींग आयल्या. एक कडेन जर कितें जालें ते दुसऱ्या बिल्डींगच्या कोनशे पर्यंत कोणाक कळचें ना की कितें जालां तें. आनी म्हणून सांगता, बरी बिल्डींग आहा, बरी दिसता, म्हाज्या घराच्या फुड्यानूच आहा बिल्डींग, पूण मेन म्हणजे कितें आहा, त्या बिल्डिंगेन बी तेणी ते मनीस दवरपाची गरज आहा. म्हणजे भितूरल्या भितूर तो येवन मागीर तो 108 कडेन सांगूंक जाय ह्या पेशंटाची ही परिस्थिती आहा, मागीर ते प्रिपेर्डनेस त्या तरेचे आसतले, तेंची बी मनस्थिती आसतली ताका खंय वचपाचें. आमचें कितें आहा, तेणी GMCन व्हरो काय मणिपालाक वचून खंय वयता ते वचूं शकता पेशंट. हांवें स्ट्रिक्टली सांगलेलें आसा, मनशाचें जीवन फाल्यां प्रेस्टिजाचो आसलो, क्लोजस्ट हॉस्पिटला मणिपाल, तेजे नंतर GMC, तो खंय वयता म्हाका परवा ना, पूण तेजें जीवन आमी कशें वाचूंक जाय हे आमी लक्षांत घेवन आमी हे निर्णय आमी घेतलेलो आसा. आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक आपोवपाचो उद्देश इतलोच आशिल्लो की तुमचो जो सहभाग आहा, मिडियाचो जितको सहकार्य आमकां लागता, तुमच्या माध्यमांतल्यान हे लोकां पर्यंत पावपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. इतलेंच सांगपाक पूण आयज आपयलें. आनी दुसरी गोश्ट हांव परत सांगता, बऱ्या रितीनी त्या दीस तुमी आयज सांगलें की आमकां पयर डॉक्टर पोलराज म्हाजे कडेन उलयतालो आनी तुमच्या माध्यमांतल्यानूच पेपरान आयलें. हांव परत एकदां सांगता आनी रिटिरेट करता की 20 ते 25 वर्साचे 25 ते 30 वर्साचे भुरगे जे आहा, आयज तांकां अनकंट्रोल्ड ब्लड प्रेशर आसता. तेंच्या आई वडिलांनी भुरग्यांच्या लायफस्टायलाचेर खंय तरी नियंत्रण दवरपाची गरज आहा. आनी केन्ना केन्ना ब्लिड्स घेवन ते येता गोवा मेडिकल कॉलेजान. आनी आमी पळयता की हो एज गॅप हो कमी जावंक लागला. आमी केन्ना दिसतलें की मनशाक कोमॉर्बिडिटी आसल्यार ताका वचून ते ब्लीड जातले काय, तो मनीस एज ही ग्रोज ओल्डर ही वील गेट अ ब्लीड इन द हेड. ब्लीड हे कसल्याय सिच्युएशनांतल्यान निर्माण जावंक शकता. मुख्य म्हणजे अनकंट्रोल्ड ब्लड प्रेशर आनी हे लायफस्टायल चेंजाची गरजूच आहा. म्हणून देशाचे प्रधानमंत्रीन फिट इंडिया आनी फिटनेसाचेर भर दिल्ले आसा, वेलनेस सेंटराचेर भर दिल्ले आसा, योगाचेर भर दिल्ले आसा. आनी भुरग्यांक बी एक वेगळ्या तरेचे लायफस्टायलच्या माध्यमांतल्यान मोदीजीन आमकां सांगलेलें आसा की हे फिट इंडिया जावंक जाय जाल्यार आमचे सगळे एज ग्रुप ऑफ पॉप्युलेशनाक आमकां फिट दवरपाचो प्रयत्न आमी करूंक जाय. आनी म्हणून 20, 25, 30 हो जो सेगमेंट आहा, तुमी शॉक जातले. आनी जेन्ना ब्लीड येता, कांय सिच्युएशन आमी तांकां वी आर एबल टू ब्रिंग देम आउट ऑफ इट. सम सिच्युएशन्स आर सच that we are not able to do anything because it affects him permanently. And तो जर ह्या वयान जर वेजिटेबल जावन घरान रावलो, he becomes more of a liability on the parents. So as a result, from the media, one is this CPR, where only 2% of the population, it was highlighted by the Prime Minister also, it was highlighted by Mansukh Mandaviya ji also, that only 2% of the population is trained for CPR. And we want to make the community trained for CPR so that we are able to deal with any kind of eventuality even in the villages. And make people more proactive. And म्हाका दिसता की ह्या तरेची ट्रेनिंग आमी जर दिल्यार काय हरकत ना. इट इज बेनिफिट फॉर द सोसायटी and benefit for the people. So I think we should take it forward.
आमच्या ऑफिसांतल्यान तुमकां इन्फॉर्मेशन येतले आनी प्रजेलाक सांगलेलें आसा की तुमकां इन्फॉर्मेशन दियात आनी ती तितली इन्फॉर्मेशन आमची पुराय टीम टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाक पयली फावट तेंचे कडेन हो विशय असो विशय आयिल्लो म्हणून आमी तें नोटिफिकेशन हाडपाचो प्रयत्न इतलेंच आशिल्लें की गोंयची जनता आनी आमचे लोक गोंय राज्यान जे रावता हे लोक हांकां सुरक्षीत दवरूंक जाय बऱ्यापैकी आरोग्य सेवा आनी बऱ्यापैकी इनिशिएटिव्हच्या माध्यमांतल्यान लोकांचे जीवन सुरक्षीत दवरपाचो प्रयत्न हे आमचे कडल्यान चालूच उरतलो थँक्यू सर हाऊसिंग सोसायटी लेवलाचेर सीपीआर दिवप बंद जातलें इट इज पॉसिबल अशें तुमकां दिसता हय ऑफकोर्स कित्याक ना तेणी दवरपाची गरज आहा तुमी आमी आतां कितें सांगलें तुवें म्हाका आतां जुनी सोसायटीचें सांगलें म्हणून आमी आतां परमिशन दितना हें मॅन्डेटरी केलां हांव रिट्रोस्पेक्टीव वचूं शकना पूण आमी तांकां विनंती करूं शकता आमी प्रॉस्पेक्टीव उलयता प्रॉस्पेक्टीव आयजच्या दिसा जर परमिशन जाय हें मॅन्डेटरी आहा हें मॅन्डेटरी आमकां कंप्लायन्स दिले शिवाय हेल्थ डिपार्टमेंट ऑक्युपन्सी दिवची ना आनी तेंचे फायनल ऑक्युपन्सी दिवची ना आमी हें ठरयल्लें आहा दोन्ही डिपार्टमेंट आसूंक जाय आयज हांव हेल्थ मिनिस्टर आनी टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर बी आहा म्हणून म्हाका दोन्ही नोटिफिकेशन काडपाक सोंपें पडलें युडी कडल्यान बी जें कितें हांव करूं शकता करपाचो प्रयत्नशील आसतलो पूण एक तुमी लक्षांत घेवंक जाय हे कोणा खातीर आमी करता हे लोकां खातीर करता म्हाका एक सांग 100 फ्लॅट जर आसल्यार कोणाची 15,000ची सॅलरी दिवपाक कोणाक त्रास जातले ना न्ही ते मनीस तुमच्याच खातीर कोणाचे हायपरटेन्शन आहा हाय ब्लड प्रेशर तो वचून चेक करू शकता ना इट हॅज टू बी अ परमनंट फीचर इट इज नॉट दॅट्स वाय वी आर सेइंग यू कॅन गेट ट्रेन फ्रॉम 108 एलाइड सायन्साचे भुरगे आहा तांकां तुमी पंचायत कशें म्हणटले तुमी एक फावट पंचायत बायपास करता सर अरे हांव उलयता विशय वेगळो तूं आनी खंय नो नो बिकॉज big housing societies and all everything comes I am telling you that the permission is what town planning has to give permission, health has to give permission across the state. We will not give final NOC unless the compliance is there. That's all. I have told you very categorically. Yeah, I know. There is no question of not complying. You will not get the NOC occupancy. कितलेशा सोसायटी हाऊसिंग सोसायटी डॉक्टर असतात पॅरामेडिकल केल्ले असतात हे फर्स्ट टाइम देशान स्टेप आमी घेतला आनी ह्या देशान रिफॉर्मेटिव्ह स्टेप घेतल्या हांव केंद्रा कडेन जेन्ना उलयलो तेणी सांगलें एकदम बरी गोश्ट तुमी फुडें सरात कित्याक हे लोकांचें जीवन आमी वाचूं शकता एमर्जन्सी जेन्ना जाता आनी एमर्जन्सी सर्विसेसाच्यो गाडयो जो पर्यंत पावता तो गॅप आमी कशें ब्रिज करपाक म्हणून आमचो प्रयत्न चालू आहा म्हणूनच आमी हो पावल आमी घेतला सर एडीचं जेव्हा आता तुम्ही बोलला ते हॉटेल इंडस्ट्री कॅसिनो यांना तुम्ही कंपल्सरी मी काय सांगितलं तुम्ही परत उलट क्वेश्चन विचारता मला मी काय म्हटलं की जो परमिशन आम्ही देणार आहे ते परमिशन आम्ही द्यायला काय हरकत नाही ऑन हेल्थ ग्राउंड आम्हाला जर ह्या तऱ्हेची गोष्टी सर्कल करायला पाहिजे तर मी नवीन अमेंडमेंट असेंब्लीमध्ये मांडू शकतो की असल्या गोष्टीसाठी हे परमनंट करायचं आहे मी आता माझ्या डोक्यात आहे ते मी उद्या नाही तर परवा त्यांच्याकडे बसून येते ते विधानसभेत ते अधिवेशनात ते अमेंडमेंट हेल्थ ऍक्टमध्ये हे कंपल्सरी करायला पाहिजे सगळीकडे ऑल राऊंड म्हणून केलं तर तो विषय वेगळ्या तऱ्हेने पुढे न्यायचा आमचा प्रयत्न असतो हाऊसिंग सोसायटी नाउ व्हाट अबाउट द नॉर्मल पीपल व्हिच नॉर्मल village area rural we are talking of huge communities let us make a start everywhere if you tell me whole state of Goa you do it doesn't become I'm doing for the whole state of Goa only wherever there are buildings units about 25 or there are huge villa complexes it is necessary that it is there now tell me something even in the villages even in the rural we don't call this Goa is a very semi urbanized area our villages are not like the villages in other parts of the country but when you go even if you go to Bicholim you go to Sanklim today you find huge buildings coming up people want the lifestyle of the people is changing you go and have a look at it everything is changing so ultimately you need to see how to move forward and also second thing is that it is in the benefit and the interest of the people how much does it come if there are 25 units or there are 30 units how much does it come to hire one paramedic hardly anything it will come to hardly 400-500 rupees per month or less than that also per person for contribution. The notification is worth congratulating, but what I wanted to know is there are already laws which mandate these big buildings. No mandate. Complexes. No, there are already laws to have ETPs and effluent treatment plants. No, listen, I'll tell you what. That is being bypassed 1 minute. We are being very strict now when we give permissions, and even with the health department, we are becoming very strict, and health officers also. If anybody, many times you know that effluent treatment plants असो आणि काही कडे पयली घाली नसले म्हाका दिसता आमी फाटल्या रेग्युलेशनान आमी हाडल्या न्यू चेंजीस नवे रेग्युलेशन्स तुम्ही वाचात न्यू रेग्युलेशनच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गोष्टी हाडपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा आमी ऑलरेडी आसा आनी हे करपाक जाय हे करूंक ना जाल्यार अंदाधुंदी सगळी कडेन जातली आनी म्हणूनच तुमकां विनंती करता की आमी जे कितें गोष्टी करता आनी कितेंय जर क्लॅरिफिकेशन मिडियाक लागले आमचे कडेन निश्चित तुम्ही घेवचे
तुम्ही जे म्हणता ते बरोबर आहा की काही बिल्डिंग पयलीं सांगता की हें आसा म्हणून आनी मागीर ऑक्युपन्सी घेता आनी मागीर ना. इवन ऑक्युपन्सी दिवपाची क्रायटेरिया चेंज जातली फुडल्या 1 म्हयन्या भितर. नाल्यार कितें जाता कोण खिडकी लायता, एक बाथरूम लायता आनी ऑक्युपन्सी घेता. पूर्णपणे चेंज करपाचो म्हाजो प्रयत्न चालू आहा. So this is the same thing what I was trying to tell you. I answered you. I No, read your that's all. mind. सर About the same thing. सर No, कोविडचे the equipment Yes. and all, the support will be given by the government. Which one? The equipment. Why should we give? You're building a 100 crore project. Buy it and put it. But at least Sir, the sir. support. The कोविडची काय technical support परिस्थिती? will be required. कोविडची Whatever clarification they want, we'll give them. We'll tell them where you can get your staff person trained. सर कोविडची काय परिस्थिती आहे सध्या आणि You जैन mentioned जैन about वन Prestige, व्हेरियंटविषयी No, it's a good building. Please don't. It's nothing negative. No. Can we expect you to request them to get on board and set an example maybe? No, I can always suggest to them. I know them very well. I can suggest. What is the problem? He's my neighbor. Sir. सर कोविडची काय परिस्थिती आहे आणि जैन वन काय नाही सगळं आहे. Okay, sir. Sir, आज तुमका आहे. ओके त्या दिवशी मी सांगितलं ना, सगळ्या गोष्टी सरकारने करायच्या नसतात. सगळ्या गोष्टी नियंत्रणमध्ये ठेवायसाठी आता आम्ही असं बसलोय. प्रत्येकाने आता अनुभव, मी काल काहीतरी बोललो ते वेगळ्या तऱ्हेने रिपोर्ट झालं की जगभर असं असं होऊन राहील. मी म्हटलं आणि तुम्ही मला मागची परिस्थिती माहिती. मी तसं काय बोललो नाही. माझं बोलण्याचा उद्देश एवढाच होता की आम्ही हे सगळं चक्रव्यूह बघितलेलं आहे आणि प्रत्येकाने जबाबदारीने बिहेवियर पॅटर्न ऑफ एव्हरी इंडिव्हिज्युअल इज अप टू हिम हाऊ ही बिहेव्स. If tomorrow everything cannot be government directed or government driven, each one has to be responsible. सर आज तुमका एमएलए वेन्झी मेळलेले किती एक्झॅक्टली? ना ते आणि आयलो सगळे एमएलए येतात रे हांगा. No, he has submitted some. त्यांच्यानी if you can डिमांड highlight. डिमांड केला त्यांच्यानी की त्यांनी झाडांचे आपल्या हेल्थाचो विषय घेऊन आयलो आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो. प्लस त्यांनी ते काल श्री श्रीपाद नायकान आमकां ऑलरेडी दिल्ले आसा रिप्रेझेंटेशन. ते झाडाचो जो रेट हा पर ट्री कटिंग ते मातशें कमी जावंक जाय. सॉमील ओनराचे वेगवेगळे आसा. इल्लिगल टिंबर डेपोज गोंयांत चालू हा म्हणून त्यांनी म्हाका एक लेटर दिल्लें आसा. तेजेर बी फूल सगळे रेड मार म्हणून इन्स्ट्रक्शन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक दिल्लें आसा. इल्लिगल टिंबर डेपोज बी कांयच चलचे ना गोंयांत. त्याच बरोबर बेन्झीन बी तोच प्रपोजल हाडलेलो. हांवें बेन्झीक सांगलें की काल बी गावला तेजे बी प्रपोजल हांवें डिपार्टमेंटाक धाडला की वी वील बी रिवर्टिंग बॅक टू द ओल्ड. हांवें मुख्यमंत्री कडेन ऑलरेडी चर्चा केल्ली आसा. काल श्रीपाद नायकान बी ऑलरेडी उल्लेख केल्लो आसा आनी हे गोश्ट आमकां फाटल्या रेटींग नाल्यार कितें जाता 1000 रुपीज पर ट्री म्हणून तशें रेट आयिल्लो म्हणून तांकां दिसता की हे सारकी रेट न्हू म्हणून आनी ते रिवर्ट करूंक जाय. ते रिवर्ट करून मागीर स्टेक होल्डराक घेवन परत एकदां आमी चर्चा करपाक मुख्यमंत्री घेवन चर्चा करपाक आमचो प्रयत्न आसतलो. पूण सद्याक आमी ते रिवर्स करतात. As a health minister, how do you see the issues of smart city in Panjim? Because you What have is your the health got offices. to do with it? Sir, dust pollution is causing so much. Urban Even there's an development, sir. incident. Urban development, as far as smart city, everything. विसरलो. दुल्लो बुल्लो सगळे आसा. Sir, सगळ्याक दुल्लो बुल्लो. You can understand the health So finally, effects you of are all the these boss things. of urban development, so you have to. Even doesn't You it have to see affect? At least doctor is also here. Doesn't it affect? Tell us. What is it? A person pollution, you know. died that day, sir, because See the of pollution, sir. ignorance of the. आज हेचेर घालता तेचेर घालता तेचेर घालता हेचेर घालता. तुम्ही सांगला ते सगळी गोष्टी माझ्या तकलीन घेतात. So main राव रे. शेराव रे फॉरेस्ट जे मुख्यमंत्री ऑलरेडी आदेश दिले आसात फॉरेस्ट रायट्स बेगिना बेगीन सेटल जावंक जाय. आनी एक सांगता तुमकां फॉरेस्ट रायट सेटलमेंट आसलो तरी बी तो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो ऑफिशियल आसता. फॉरेस्ट सगळे इन्फॉर्मेशन एंड बॅकअप आन्सरच करूंक ना. आनी हे बेगीन करपाची गरज आसा. पळय मुख्यमंत्र्याची चर्चा ऑलरेडी जाल्ली आसा आनी मुख्यमंत्र्यान ऑलरेडी आदेश दिल्ले आसा की फॉरेस्ट रायट सेटल जावंक जाय बेगीन. आनी म्हाका बी दिसता ते जावपाक जाय बेगीन. जावंक जाय. ना पूण कितें आहा की आमकां पळय लोकशायेन सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन फुडें वचूंक जाय. केन्ना केन्ना कोणा कडेन कितें ना तेका बाबा पुता करून तेका एक्सप्लेन कांय लोकां कडेन जेन्युइनली कांय गोश्टी नासता. त्या लोकांक मागीर आमकां हेल्प करपाची गरज आसा. आमी कायदो आसलो म्हणून कायदोचो कितें जाय तशें आमी करूं शकना. हे सेटलमेंट करपाक जाय. म्हाका पूर्ण म्हाजो पाठिंबो आहा. पूण मेन म्हणजे कितें आहा की आमच्या सारके गांवांत बी 70 सारके परिसरांत बी जाय त्या लोकांनी रेजोल्युशन मांडून एफएसओक दिल्ले आसा तो फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसराक की आमकां मातसो वेळ दिवचो कित्याक आमचे कडेन डॉक्युमेंट्स ना कांय ना. आनी म्हाका दिसता की म्हाजें हंबल अपील आसतलें आमदार म्हणून फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर कित्याक आतां इट बिकम्स लायक अ क्वासी ज्युडिशियल बॉडी. I have no right over it or nobody has right. He has to independently take decisions.
म्हाजो बी ताका एक विनंती आसतले की मातशे वेळ लोकांक दिवचे, कित्याक मागीर लोकांक कशें आहा ते आमी बी गायड करपाची गरज आहा, कित्याक इतल्या वर्सां नंतर ते जावंक लागल्या. कांय कडेन कोणा कडेन कागद ना, कोणा कडेन डॉक्युमेंट ना. आमी म्हणू शकना की फाल्यां डॉक्युमेंट ना म्हणून तुजी जमीन तुज्या ताब्यान उरना, तें ना, तें म्हाका मान्यच ना. आनी म्हाका दिसता की सरकार जेन्ना आसता, आमी आमदार जेन्ना आसता, आमच्या परिसरांत जेन्ना असले विशय आसता, आमकां लोकांक बरोबर घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. मुख्यमंत्री कडेन बी हांवें चर्चा ह्या विशयाचेर केल्ले आसा. परत एकदां जाय जाल्यार लोकांक घेवन हांव तेंचे कडेन वयतलो आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी वेगळ्या तरेन सोडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. प्रयत्न कित्याक आसूंक जाय, कित्याक मिडियान केन्ना केन्ना विशय येता की बाबा ह्या इतल्या पिरियडा भितर जावंक ना जाल्यार ताबडतोब एक्शन आनी कारवाई जातली. एक्शन आनी कारवाई कांय जावपाचें ना. एक्शन आनी कारवाई जावंक जाय, पूण हे आमी करता कोणा खातीर, ते लोक जे खंय आहा तेंच्या खातीर करता, म्हणजे तेंच्या खातीर वाट आमीच काडूंक जाय आनी काडपाक म्हाका खात्री आसा सरकार योग्य तरेन करतले. Sir, would you like to say something on that? Would you like to say something on smart city thing? ते बरें आहा न्ही. फॉर प्रायवेट फॉरेस्ट आय एम नॉट सेईंग, हांवें कितें उलयल्यार विश्वीत राणे उलयल्यार म्हणजे ते फाल्यां कॉन्ट्रोवर्सी जातली अननेसरली. ते कित्याक ते वाचूंक जाय म्हणून सांगल्यार म्हाका दिसता बरें, हांव काय वाचूंक ना ते But वाचता हांव. would you like to say something on smart cities? नो. It is binding on the government. Which is that? The MOS order on. No, I'm fine. It's good because there are a lot of genuine people. The surveys that have been done are being re-looked at in certain cases. So it's good if the government of India has taken a decision, and he has very clearly said for your personal use, a single dwelling unit of 250 square meters. I think it's a good decision. Sir, फाटल्या Are दिसांनी you not worried that there may be? But it's his private property. Suppose you have a private property of 500 square meters and if it declared a private forest, what will you do? You will be crying that why it is declared. But then we will have to give him road also, and there will be selling so many things. No, but do you know about the private forest? Private forests are. No, I'm asking you, do you know about the private? Yeah. You have seen? There are several. in No, Sakeli. do you know about, have you gone through all the booklets of the private forest? No. As far as No, I'm we have asking, been no, I'm aware asking about you that. because you represent the media. Right. Okay. So I'm asking you a simple question. From the time in the last 16 months, I've read every docket of the private forest. There are certain genuine cases where there are 300 square meters, 400 square meters, 500 square meters of flat, barren land where there are no trees. That has also been declared as a private forest. So basically, it is the duty of the people appointed by the court to assess all this and then submit a final documentation. I became a minister. It was always shown as interim report. I changed that and got it approved by law department, issued a notification that the reports that are being put in the court are reports in total finality, so that nobody can touch those reports or meddle with those reports. Those reports are already final and gone. So you must appreciate the fact that the government has said they are not interim, they are final reports. So there is no question of dabbling with those reports. Now whatever area is left, the department is in the process of assessing, carrying out whatever the survey that is to be done is required as mandated by the court. And we will ensure that we stick to what the directions of the court are and move forward. But also there have been cases which I have been seeing, which are already in final report, where there is no, there was nothing. So I cannot go to defend any action or criticize anything because that is already a report in total finality. But there are cases where people's flat lands, barren lands, there are private forests is declared, but I don't know the parameters that were used. I was not the minister then, but what I am trying to say is that whatever the wisdom of the committee, I only hope that the department does its job judiciously and ensures that wherever justice has to be given, it's justice. Whatever reporting has to be done to the court, they judiciously report to the court, because everything what you report to the court is a matter of judicial scrutiny. So we have to be very careful. So 30 मार्च तो डेडलाइन दिला तो एक्सटेंड करचो कसो दिसता तुमकां खंयचो? फॉरेस्ट क्लेम म्हाका दिसता ते म्हाका आमदार म्हणून 70 हांव मंत्री म्हणून उलयना, आमदार म्हणून 70 म्हाका दिसता की आनी 6 म्हयने दिवपाची गरज आहा. सर ते बिबट्यांचेर होते ना, बिबट्याचें कितें करपाचें? रस्त्यार भोंवपाक फ्रेंडली सर ह्याच आनी आमदार जीत बा मेळ्ळे तुमकां एज फार एज दॅट मांद्रेचो सियाचेड इश्यू लोकांचो मेळ्ळा न्हू रे, मोविनागेर मेळ्ळा म्हाका. सांग. बिबटे म्हणजे काल आम्ही धरले न्ही, ते दुर्गादास कामतान सांगले आपल्या बिल्डिंगे भायर बिबटो आयला, कुत्रे बित्रे बिल्डिंगेचे. आय एम नॉट जोकिंग. सांगले म्हाका, मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान केज दवरली थंय आनी ताका आयज धरला सकाळी. सकाळी बरी दिसता पडत तो डिफरंट बरी दवरला. तेका सोंपेपणान जर कुत्रे बित्रे गावता जाल्यार तो येतलोच रानांतले हांगा. तूं आनी म्हाका आतां प्रश्न रानात जेवण दवरूं ना तांकां काय? रानान जेवण ना म्हणून तूच सांगता न्हू रे.
आनी हांवें ती कितें करपाचें आतां म्हण हांवें म्हाजें भाशण पयलींचें तुवें फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हण आयकूंक ना. इकोसिस्टम तयार करपाक जाय, इकोसिस्टम तयार करपाक इतल्या वर्सां तें जावंक ना, तें करपाक जाय. तुका चितल बितल दिसता तूं बोंडला गेल्यार म्हणून ते इकोसिस्टमाचेर भर दिवपाची गरज आसा. फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून तेच घेवन बसला. फॉरेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅन आमी अप्रूव्ह करपाचें करून घेतल्या आनी त्या आदाराचेर तांकां सांगलां की काम करा म्हणून. बेश्टे भायल्यान जर म्हाका आमकां 2 सँक्शन जाल्ल्यो वाघ हाडून कितें करूं हांगा? बेश्टे झून घालपाचें नासता वाघाक. It's a very regal and royal animal. It should have that freedom to roam around. I cannot bring him here and without having those facilities that are required. When you have a wildlife park, it has to have. That's why the wild animals tend to come. गौरेडे कित्याक येता? तेका बी न्यूट्रिशन योग्य ते जंगलान गावना म्हणून तो येता, शेतान येता तुज्या आनी सगळे नासपूस करून वयता तो. ही विशय हांव पयलींच्यान तेच सांगता. हे करपाची गरज आहा. कोणी तरी आयज सुरवात केल्यार फुडल्या 10 वर्सांनी तुका रिजल्ट गावतलो. 1 आणि 2 वर्सां पहिल्या कोणे काय करून ना ते चुकता तुझे. ते तुम्ही अर्बनायझेशन आणि जंगलाचे इकोसिस्टम करू नका. हे कंबायन करू नका. जंगलानूच जर तुका आयज व्हेल्यार आमचो रोड नेटवर्क सारको ना. रोड नेटवर्क सारको करपाक म्हणून आमी ते आतां पास करून घेतल्या. आयज तुम्ही मोले गेल्यार तो रोड नेटवर्क इतल्या वर्सां करूंकूच ना. इट इज ओन्ली अप टू अ डेड एंड. तो रोड नेटवर्क एकदा व्यवस्थित तयार केल्यार तुका चितल बी थंय रावंक जाय जाल्यार चितलाक वेगळ्या तरेचे ग्रास लागता. तू जर हांगा बांदवगड गेल्यार तू पळयतलो की दर वर्सा रिसर्च करता ते खंयचे ग्रास कितें, म्हणजे दोज एनिमल्स शूड बी इन दॅट सेम पेरिफेरी. इट इज नॉट सो सिंपल. थंय बी गौर हाडून घातल्या. 150 सुमार गौर आहा ते बांदवगड. आणि हे सगळे आमी करतना आमी बेश्टे वेगवेगळे विशय लिंक करून जायना. The ecosystem of a forest is a long drawn process. Today I am a minister, tomorrow somebody else may become a minister, but it's a long drawn process. It takes time for a thing to develop. But you should have one plan which is taken for the next 10 years. So after 10 to 15 years, you will be proud to say that I want to take my children and go there and show them the park. These animals are there. Animals don't remain if there is very difficult to spot an animal if the ecosystem is not right. And I feel there's an imbalance in the ecosystem here and we have to correct it. सर तुमकां त्रास जाता सगळ्या जाग्यार घालपाक? पहिले कितें सारक्या जाग्यार नाल्या तुमकां त्रास जाता जाग्यार म्हाका घालपाक? त्रास जायना, संवय जाता. सो पहिले सारके नासले. हां Minister, last summer there were cases of forest fire. हांवें काल सांगलें न्ही फॉरेस्ट फायर. What is your action plan? काय ना, सगळे आमचे ट्रॅकर्साक काल आमी ट्रेनिंग दिल्या. एडिशनल ट्रॅकर घेवपाचे आमचे चल्ल्या. कम्युनिटीचे लोक आमकां फाटल्या फावट भरपूर आमकां हेल्प केल्ले. आणि ट्रॅकर्स हे सगळे कडेन आमी आतां एनरोल करता आनी तांकां आमी ट्रेनिंग दितले. सो दे विल बी ऑन अ पेरोल. सो दे आर नॉट डुईंग समथींग फ्री. आनी हे ट्रॅकरा खातीर आनी एडिशनल इन्सेंटीव दिवपाचे बी आमचें चल्लां. आणि फाटव्या ज्या कडेन जळून गेल्ले थंय न्यू प्लांटेशन ऑलरेडी हांवें एसेंब्लीन उत्तर दिलां दॅट वी हॅव कंप्लायड 100%. ओके, थँक्यू. थँक्यू सो मच. बरें डॉक्टर.